मार्केटान कितें काल आमी जशें नरकासूर काल कॉम्पिटिशन आशिल्लें बस स्टँडार. सो आमी थंय आशिल्ले एक 2:45 सुमार अकस्मात बोवाळ जालो. बोवाळ जाल्लो सगळे लोक अशे धांवन येवपा लागले. कोण तरी थंयच्यान पळयल्ले जे हांगा उजो पेटलो. सो थंयच्यान लोक धांवन येता म्हणटकीर हांव रोखडो तांचे फाटोफाट हांवूय आयलो. हांवें फायर ब्रिगेड आशिल्ली. फायर ब्रिगेड रोखडी फायर ब्रिगेड भायर सरली थंयच्यान आनी बाय द टायम म्हाका हार्डली थंयच्यान आनी एक 5 मिनट सुद्दां लागलें ना. उजो असो पेटलो सामको भरपूर जोरान पेटलो आनी कित्याक मेन म्हळ्यार प्लास्टीक आशिल्लें. प्लास्टिका लागून तो चड हें जालो भडकलो. कितले लॉस जाला अशें दिसता तुमकां तुमी उलयल्या फायर लॉस मेन म्हळ्यार तांकां एक्चुली हांवें हे वायरींग सुद्दां तांकां फूल नवे करून दिले. फॅनी सगळे घालून दिल्ले. लायटी घाल्ल्यो नव्यो. सो म्हाका दिसना शॉर्ट सर्किटान हें जाय तशें. कित्याक शॉर्ट सर्किटान हें जावना. मागीर खंय ना खंय काय आमी अशें आयकूं ना कोण उलयताले. नरकासुराच्या भायल्यान लोक येताले न्ही. सो मे बी कोण हांगा बसून सिगरेट वगैरे मारले आसतली आनी ते हाजेर पडले आसतले प्लास्टिकाचेर. सो ताका लागून हेका जावं शकता. आतां तुमी म्हणले की प्लास्टीक उबो आसलेलें तो म्युन्सिपाल्टीन काडून आसलें तें प्लास्टीक. तें प्लास्टीक म्युन्सिपाल्टीचें न्ही. तें प्लास्टीक खंयचे जे आपले स्ट्रीट वेंडर जे आसा आतां जे सोपो हें करता सो ते कितें करता आपल्याले फ्रुट्स जी बकेट येता ती बकेटां आशिल्ली आनी मागीर ते कितें करता रातचें दुकान बंद करून वता तेन्ना कितें तांकां तशी हांगा हें ना हें फक्त सोंपें. तांकां तशी बॉक्सांनी बाबा आपलो माल खंय तरी बाबा भितर घालून पॅक करून घर वचपाक. सो ते कितें करता घर वता तेन्ना ताजेर आपल्या पाजेर प्लास्टीक घालून ते घर वतात. कितें सीसीटीव्ही कॅमेरा बी कितें चॅक करतले तुमी? सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा. पुंडली शॉपार एक सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा आनीक आमी ताका सांगलां फक्त लायटी कनेक्शन येवनी कित्याक केबल हो मेन जळिल्लो आसा ताका लागून लायटी कनेक्शन येतकर आमी ते DVR हें करून मागीर चॅक करतले. सीपी तुमी सीपी मग कितें हेल्प करतले? एक्चुली हांवें आतां साहेबा कडेन उलयलां फायराच्या आनी PI कडेन उलयलां. हांव राती आशिल्लो. राती हांव जवळ जवळ 4:30-5 सुद्दां हांगा आसा. हांव तांकां सांगलें कितें आमी आतां दनपार येतले तांकां पंचनाम पयलीं करून पुलिसांक आनी आमचे कडेन जाता तितले तांकां हेल्प करतले कित्याक तांचे लॉस इज बॅड कोण कितले लॉस जालो तांकांच खबर आसता न्ही. एक दिवाळी आशिल्ली. दिवाळेचो सण आज आनी मेन म्हळ्यार आयच्या दिसा हें घडप नाका आशिल्लें कित्याक तांच्यांनी बावड्यांनी इतले कश्ट करून तांच्यांनी हो म्हाल दिवाळीक कित्याक आज फाल्यां लक्ष्मी पुजन. सो तांच्यानी तो म्हाल भरपूर त्रास करून ती बावडे हांगा धंदो करतात आनी तांच्यांनी हो म्हाल कश्टान हाडून दवरिल्लो हांगा. सो तांचो सगळो म्हाल हो वाट लागिल्लो आसा म्हणून म्हाका तें बरें दिसना. सो खंयच्या तरी हांव आमदारा कडेन उलोवन तांकां खंयच्या परीन आमचे कडेन जशें जाता तशें तांकां आमी हें करपाक प्रयत्न करतले. काल 19 तारखेक 2 जावन 20 तारखेच्या 2 जावन 48 मिनटांनी आमकां एक कॉल येयलो की जी सुडा मार्केट आसा थंय फायर जाला. त्या जाग्यार थंयच लागीं आमची बंदोबस्ताची गाडी आशिल्ली नरकासूर कॉम्पिटिशना खातीर. इमिडिएटली ती गाडी थंयच्यान टर्नआवट जाली आनी रोखडीच फायर स्टेशना वयली गाडी आमी टर्नआवट केली. सो दोनूय गाडयेन इफेक्टीव टर्नआवट केलो. बरो प्रॉम्प्टली आमच्या भुरग्यांनी काम केलें. ताजे खातीर म्हाका दिसता आमी चडांत चड जी शॉपां आसा ती सेव करपाक पावले. कारण काल जो इन्सिडंट सगळ्यांनी पळयल्लो आसा अरावंड 20 शॉपां सुमार त्या फायराक भितर फुल्ली गटेड जाल्लीं आसा. आनीक फायर सर्विसाक एक यश आयिल्लें आसा जें म्हणजे अरावंड 30 शॉपां जीं आसा तेज्या सायडीन दे आर कनेक्टेड आनी ती तेंची प्रॉपर्टी आनी ती शॉपां आमी सगळीं सेव केल्लीं आसा. आनी अशें आतां कितली अशी गाडी लागली तुमकां आनी कसो ट्राय केले तुमचे अशे कितले लोक आसले आनी बाकीच्या लोकांनी तुमकां सपोर्ट केलो? हय आमकां टोटल 2 फायर टेंडर लागली. एक आमची 12,000 लिटराची तशीच एक आमची दुसरी आसा 8,000 लिटराची कॅपेसिटीची जी व्हेहिकल आसा त्यो 2 व्हेहिकल आमी यूज केल्यो. ह्यो 2 व्हेहिकल यूज करतना जशें हांवें पयलीं म्हटलें आमचे बंदोबस्त क्रू आसा तो एक 6 जाणांचो स्टाफ. फायर स्टेशना वयलो 6 जाणांचो स्टाफ. ताजे बरोबर आमचे काही कुडचडे फायर स्टेशनाचे तशेंच मडगांव फायर स्टेशनाचे जे ऑफ ड्युटी फायरमॅन आशिल्ले जे नरकासूर पळोवपाक आयिल्ले तांणी काम केल्लें. ताजे बरोबर पब्लीक आसा हेणें चड सपोर्ट केल्लो आसा. कारण तुमी काल जर पळयलें होज आमकां थंय व्हरपाक मेळनाशिल्ले. रोड ब्लॉक आशिल्ले. अशें आसतना पब्लिकान हेल्प करून होज जे आमी 4 जे होज आसा दे आर व्हेरी वेटेड अशे होज लोकांनी सुद्दां हेल्प करून आमकां पालयल्लो आसा. आनी त्याच कारणां खातीर हो जो फायर जो आसा हांवें म्हटलें 20 मिनटांत. कारण 20 मिनटाचो टायमा भितर करप म्हळ्यार म्हाका दिसता खूब व्हडलें यश आसा. आनी हें जें यश आसा हेजें कारण आसा पब्लीक आनी बरें काम केल्लें आमचे प्रोफेशनल फायर फायटरांचें. आनी लॉस कितले अशें एस्टिमेट बी कितें जाला आसा? आमी आयज मॉर्निंग इन्स्पेक्शन केल्लें आसा पूण अजून एस्टिमेटेड लॉस कळना. कारण तांणी कितें सामान दवरलेलें तांचें कितें जळा तें अजून कांय कळना. आमी इंडिविज्युअल पार्टी आसा 20 शॉपां आसा 20 पार्टी आसा. आमी 20 पार्टीक सांगलां तुमचे डिटेल आमकां जे लॉस आसा ते तुमी दिया. त्या प्रमाणे आमकां आमचो मुखाल्लो जो फायर रिपोर्ट आसा
तो करपाक मेळटलो आनी तांकांय जेन्ना क्लेम करूंक जाय तांकां आमी सांगलां इंडिविज्युअल पार्टी वायज तुमचे जे लिगल डॉक्युमेंट आसा जे म्युन्सिपालिटीन तुमकां दिल्ले आसा ते अटॅच करून ऑनलायन सर्विसीस, कारण आमच्यो जितल्यो सर्विसीस आसा त्यो ऑनलायन आसा, ऑनलायन तेणी एप्लाय केलो की इमिडिएटली आमी आमचो मुखाल्लो प्रोसेस करतलो.